रवी नायक हे आमच्या मदीं ना जाल्यार एक दीस जालो तरी पूण फोंड्याचेर जी शोककळा पसरल्या ती आजुनूय चालू आसा। फोंड्या रेफ्युजीज टू गेट नॉर्मल आमी ज्या लोकांक मेळ्ळे ज्या मनशांक मेळ्ळे तांचो फर्स्ट टोन आशिल्लो तो रवी नायक गेलो आनी आतां फोंड्या कितें जातलें। आमी ह्या जाग्याचेर एका गजाली खातीर उबे रावल्ले आसा कारण हो जागो म्हत्वाचो। लोक याद करता आनी काली जेन्ना आमी हब गजाली केल्यो तातूंत वामन प्रभू आनी राजेंद्र देसाय सिनियर जर्नलिस्ट आशिल्ले तांणी याद केल्ली की रवी नायक एक बरे वॉलीबॉल प्लेयर आशिल्ले, बास्केटबॉल न्ही वॉलीबॉल प्लेयर आशिल्ले आनी ते वॉलीबॉल खेळटाले आनी रिफर केलो तेणी ह्या ग्रावंडाचो। तुमकां जे ग्रावंड हांगा दिश्टी पडटा त्या ग्रावंडाचेर ते पयलीं वॉलीबॉल खेळटालो आनी ही वॉज द बेस्ट स्मॅशर म्हणून वळखताले। आजुनूय तो ग्रावंड आसा, घडये पावसाक लागून थोडें तण वाटलां पूण रवीच्यो यादी हांगा आजून म्हणसर आसा। तुमी पळयतात GNH।